तुज्या हातांत एक ग्लास उदक घे आनी भावार्थान हें स्विकार कर. सोर्गीच्या बापा, म्हाका शिकोवपा खातीर तुका आर्गां दिता. म्हजें जिवीत अलौकीक जावन आसा. म्हाका हो विस्वास करपाची कृपा दिल्ल्या खातीर आर्गां की जेजू खरेपणीन खरो देव. खुर्साचेर म्हजी सुवात घेवपा खातीर आर्गां. खुर्सार म्हजे पासत आपलें रगत व्हांवोरपा खातीर आर्गां. आर्गां तुवें तेच मोलादीक रगतान म्हाका म्हज्या पातकांतलो धुवून काडलो. सोम्या जेजू, म्हाका विस्वास आसा की तूं मेलो, तुका पुरलो आनी तिसऱ्या दिसाक सोम्या जेजू तूं पुनर्जिवंत जालो. म्हाका दर एक शिरापातले सोडोवपा खातीर, म्हाका पवित्र करपा खातीर आर्गां. तुज्या गाया खातीर आर्गां. हांव सारको बरो जालो. सोम्या, तुवें म्हणलां की जीं कोण तुजेर विस्वास दवरतात तीं तुज्याहून व्हडलीं कामां करतलीं. कित्याक तूं तुज्या बापाशी परतून गेला आनी तुजो पवित्र आत्मो आमकां धाडलाय. सोम्या, हे पवित्र धर्मगोतीचेर भावार्थ धरून हांव हो उदकाचो ग्लास घेता. सोम्या, जे भाशेन तुवें उदक वायन केलो आनी वायनाक तुज्या सगळ्याहून मोलादीक रगतान बदल्लो, तेच भावार्थ्याच्या आत्म्यान हांव जेजूच्या नांवान उलयतां. हें उदक जें जेजूच्या रगतान बदल्लां आनी जेन्ना हांव हें रगत पियेतां, दर एक पवित्र आत्मो, दर एक ओस्कोतायेचो आत्मो, दुवाशपणाचो आत्मो, कोडसाण आनी हेर सगळ्या वायट आत्म्यांक जेजूच्या नांवान हांव तुमकां बांदून घालतां आनी ह्या कुटुंबांतले भायर घालतां. आमच्या जिवीत बदलपा खातीर आर्गां तुका सोम्या. जेजू, आनी आमी आतां सोपूत घेता की तुज्या नांवान जेजू आमचें जिवीत परतून हेच भाशेन केन्नाच जावचें ना. जेजूच्या नांवान हांव उचारतां. सोम्या जेजू, हांव तुजें मांस खातां. सोम्या जेजू, हांव तुजें रगत पियेतां. सोम्या जेजू, तूं म्हजे भितर जियेता आनी हांव तुजे भितर जियेतां आनी म्हज्या लागीं तुजे कडच्यान सासणीक जिवीत आसा. आमेन. हें जेजूचें रगत पिल्ले उपरांत उजार. सोम्या जेजू, प्रकाशनेचें पुस्तक 12:11 अशें सांगता. तांणी मेंढऱ्याच्या रगता पासत आनी आपले गोवायके खातीर ताचेर जोयत व्हेला आनी मरून पुर्यान कबूल आसून तांणी आपले जिवाची बेपरवा केली ना. तुजें रगत सोम्या जेजू आनी ही म्हजी गोवायकी की हांव सगळे भिरांतेक, सगळ्या संकोश्टाक पार करतां. आर्गां सोम्या जेजू, तुवें म्हाका बेगोवणी दिली, सोडवण दिली आनी म्हाका पुराय सुटका फावो केली. म्हजें जिवीत तुका दितां सोम्या. जेजू, म्हज्या जिविताचेर अधिकार चलय. जेजूच्या नांवान हांव मागतां. आमेन.